Today we are having a health camp under the guidance of Honorable MLA of Vasco, Daji Sarkar, and our Honorable HM, Vishwajit Rani, and Prime Minister Narendra Modi. This is a Swasth Nari Shakshak Parivar, where we are giving services to the women population in Vasco area. So we are having the different examinations of blood pressure, diabetes, the cancer screening, the breast screening programs, plus the oral health, as well as for adolescent and the children, immunization as well as counseling programs which we held during this activity. This program, according to the Prime Minister, is going to go for 15 days, and each center will have to do one program, which we are having it today in Vasco. I want everyone to come and take advantage of this benefit which we are providing, and anyone who cannot come can come the next day and do their examination. फाटीच आमी पहिले की आमचे हेल्थ मिनिस्टर आमचो आदरणीय विश्वजीत राणे सर हाणे म्हणजे हेल्थ सर्विसीस एट युअर डोर स्टेप हो सगळे गोंयभर कार्यक्रम केल्लो आनी त्या कार्यक्रम आमी म्युनिसिपालिटी फुडें केल्लो तो 1,500 लोकांनी ताजे बेनिफिटूय घेतले. ताजे बेनिफिट इतले जाले की जेन्ना प्री कॅन्सर स्क्रीनिंग जाल्ले तेन्ना 7 अशे आमकां लोक मेळ्ळे ताजे भितर म्हणजे तांकां प्री कॅन्सर आसा हें तांकां कळून आयलें. हे कळटकूच म्हणजे तांचे खातीर ते जीवदानूच आशिल्ले की प्री कॅन्सर स्टेजीन कोणी आसात जाल्यार ताचेर इमिडिएटली उपचार घेवन तो मनीस बरो जाता आनी लास्ट स्टेज पर्यंत जेन्ना असले दुयेंस वता आनी जे कॅन्सर आमकां खबर आसा की सगळ्यांत म्हणजे सगळ्या एका परिवाराक हे करपी आसा. सो असल्यो कॅम्प्सांसून अश्यो बऱ्यो गोश्टी जातात आनी एक नारी आमी सदांच म्हणटा की आपल्या पुराय परिवाराक ती सांबाळटा आनी ती स्ट्रॉंग आसची हाच्या खातीर हो कॅम्प जाल्लो आसा. आणि फुडली जी पिळगेक आसा म्हणजे त्या खातीर पासून एक फिट इंडिया मुवमेंट खुबश्यो गोश्टी ह्या सेवा पखवाडान जातल्यो. आज तुमी बायलां भायर पळयल्यो की गर्दी इतली आशिल्ली की म्हाका दिसता स्टेरकेजीर पसून लक्ष आसा. सो हे बेनिफीट सगळ्या लोकांनी घेवचे. मुरगांवच्या सगळ्या बायलांनी आपले स्क्रीनिंग करून घेवचे. डायबिटीज आसा नाल्यार प्रेशर आसा कितें आसा सगळ्यो पळोवन घेवच्यो आनी हाचो फायदो घेवचो.